नोन सुम्याच्या हाजेर पुणांत आमी आसा. इकडी बोर तुमचे दोनी हात तुमच्या काळजाचे दवरा तोळे दांबा. मौन रवया सुम्याच्या हाजेरपणांत आमी रवया. पयस धांवनो लागीं धांवनो ह्या पुणतळाक तुमी आयल्यात. त्या सुम्याची आशीर्वादां जोडी जाय, ताचे तावन समाधान सुटका मेळ जाय, त्या सुम्याचो मोग अणभोग करी जाय म्हळ्ळ्या उद्देशान तुमी हांगासर आसात. कितें सक्कट जेजूक समर्प जाय म्हूण चिंतून आयल्यात सुम्या समर्पया. तुमची बेजाराय कश्ट समस्या सांगत आस सुम्यान फाव केल्ली आशीर्वादां आमचें जिवीत कुटाम सर्व देणी सक्कड सुम्या समर्पया. ताच्या वेदी बोंती येवचें, ताका सेवचें, ताच्या आशीर्वाद जोडची बाग सुम्यान आमकां फाव केला. दिनवाची मळान उपकारी काळजान हें बलिदान आमी भेटोवया. त्रिक देवाक वाकणून हें मेसाचें बलिदान आमी आराम करया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमो आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू. तुमचे सोबे आसू. भाऊ बहिणीनो आज पोवी सभा बघेऊन ओंकार मोरयेक देवळांत समर्पण केले परब संभ्रमता जोकेम आणि अण्णा मोरयेचे आय बापय मोरयेक देवान देवळांत समर्पितात. ही परब आज पोवी सभा संभ्रमताना मोरी सदांस समर्पित जिवीत जियेले. देवाची खुशी पाळून देवाकच आपणाचें जिवीत समर्पण ते जियेले. भाऊ बहिणीनो हरी एकली क्रिस्तांव आमी देवाक भेटलेले जावन आसा. हरी एकल्याक आमकां समर्पित जिवीत जियोंक आपोवणें आसा. ह्या जिवितांत थोडे पोटी आमी सुकोन पडल्या खातीर सुमी लागचें बोक्सने मागया. काकुळदार देवा लागी ताची काकुळ आनी बोक्सने आमी मागया. आणि सांगात आम्ही म्हणया हांव पात की सर पदवेदार देवा आणि तुमका भाऊ भयणीनो म्हजो कोण हांव सारून सांगता मनांचो दोन कोणाचो सारून वायट धरून बरे सोडून ह्या पासून घेऊन सदांच ओंकार म्हणजे सगळ्या आणि भोगता आणि तुमका भाऊ भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागी विनती करातून प्रार्थना मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकुळ करू आणि आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नच्या जिवीताक पावो. पवित्र आणि मोगाळ बापा तुवें कृपेन भरले बघेवंत ओंकार मोरयेचो आम्ही आज भक्तीन उडास करता. पवित्रत्म्याचे बिडार जावं आपल्या जिविताचे तिने एक मोगाचे समर्पण केले. तिची विनवणी मानून घेऊन आम्ही दिसपट्टे आमचे जिवीत मोगान तुका समर्पण आणि अशी आमची काळजां तुझ्या कृपेच्या भरतेक दिसान दीस अधिक उगडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुताचे जू क्रिस्ता वरवे तो करो देव तुजे सोवें पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता.
मक्का बेवच्या पहिल्या पुस्तकांतले वसप लोकान स्वधर्माचो त्याग करून बलात्कार करचे खातीर नेमलेले रायाचे अधिकारी बलिदानांनी तयाराय करून मोहिदिनाक आयले. इज्रायलाचे जायते जण ताचे सांगता मेळ्ळे, पूण मतायसान आनी ताचे पूत वेगळे रावले. रायाच्या अधिकारांनी मतायसाक संबोधित करून म्हळे, तूं एकलो मानादीक फुडारी, ह्या शारांत एक व्हड मनीस, तुका तुज्या पुतांचो आनी भावांचो आदार आसा. रायाची आज्ञा पाळूंक तुंसो पयलो फुडें सर. सर राष्ट्रांनी जुदाच्या मनशांनी आनी जेरुजलेमांत उरलेल्यांनी येदळूस तशें केलां. तूं तशें करशी जाल्यार तूं आनी तुजे पूत रायाच्या इश्टां मदें आसतल्यात. आनी रुपें भांगार आनी भरपूर दानां दिवन तुका आनी तुज्या पुतांक सन्मान करतले. पूण मतायसान व्हडल्या ताळ्यान जाप दिवन म्हळे, रायाच्या अधिकाराखाल आसलेल्या सर राष्ट्रांनी आपल्या पुर्वजांची समर्थ सांडून रायाची आज्ञा पाळली जाल्यारी हांव म्हजे पूत आनी म्हजे भाव आमच्या पुर्वजांचो सल्लो सांबाळतले. हांव आमी धर्मशास्त्र आनी आदेश पाळिनासतना रावंक देव निर्मिना जावं. रायाच्या उतरांक आमी पाळो दिवचे नांव. आमची समर्थ सोडून आमी जावं उजव्याक जावं दाव्याक वेचे नांव. ताणें हीं उतरां उलोवन संपयतस रायाच्या आज्ञेक अनुसार सगळे सभे मुखार मोहिदिनांतले वेदीचेर बली भेटोवंक एक जुदेव फुडें सरलो. हें पळोवन मतायस कुर्बेन भरलो, ताचें काळीज कलकल्लें आनी निती प्रमाणें आपणाक आयलो राग ताणें पेटोवंक दिलो. ताणें धांवन वचून ताका वेदीचेर जिवेशी मारलो. ताचे बराबर बली भेटोवंक लोकांक बलात्कार करतलो त्या रायाच्या अधिकाऱ्याकी ताणें जिवेशी मारलो आनी वेदी मोडून गली. हे परी धर्मशास्त्राचे हुरबेन पेटोवन जशें पिलेयसतान सालूच्या पुता जेमरीक केलें तशें ताणें केलें. उपरांत मतायसान शारांत भोंवन व्हडल्या ताळ्यान म्हळें, धर्मशास्त्राचे हुरबेन भरलेले आनी सोल्ल्याच्या पक्षान थीर रावलेले म्हजो पाटलाव म्हजे पाटल्यान येवं. उपरांत तो आनी ताचे पूत आपणाचे आसलेले तें सगळें सोडून दोंगरार पळून गेले. नीत आनी धर्म सोदतेले जायते जण आरण्यान वस्ती करूंक गेले. देवाचें उतर हें. सुम्या नवरता
परमेशीक महिमा परगडता पदवे दारा बसके पावस लागता सुमी बोलता गयता सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो लुका परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोबिया जेजू जेरुसलेमा लागसर पावतस आपले दिस्ट शहरा वैर घालून तो रडलो आणि म्हणालो समाधानाक वरून पावयता ती वाट तूं आसपणी जाणा जाल्ले जाल्यार पूण आतां तुज्या दोळ्यांत तावून ती लिपोवन आसा वही येतले दीस जेद्वान तुजे दुस्मान तुजे भोंवतणी पागोर उबारन तुका वेडो घालतले आनी चारी कुशीनी तुका बंद करून फुमार करतले तुका आनी तुजे भितर आसल्या भुरग्यां बाळांक पुरते नाश करतले तुजे ते फातराचेर फातर उरोंक ते सोडचे नात कित्याक देव तुका भेटोवंक आयलो तो काळ तूं वळखले नाय देवाचे उतर हे बाळकाचे जुते मोगाच्या भावनांनी भयणीनो आज मोरयेक तेंपलांत भेटयल्ले फेस्त आमी संभ्रमता पवित्र पुस्तकांत ह्या विशांत निर्दिश्ट बरयल्ले आमकां खंयसरी वाचूंक मेळना तरी दुसऱ्या शतमानांत आत्मीक जिविता विशां शिकोवण दिवच्या एका बुकांत सांजोकीम आनी अण्णा तांणी केल्ल्या बसवणे प्रमाणे तिका तेंपलांत भेटयल्ले म्हणलो उल्लेख आसा आनी सुमार 3 वर्सांच्या प्रायर मोरयेक देवळांत भेटयल्लें हें उल्लेख आसा आनी इस्टर्न चर्चस हें संभ्रम सोलोनूच आयल्यात आनी तेंपलांत भेटयल्ल्या तावनसु मोरयेची समर्पीत जिणी आराम जाता देवाच्या खुशे प्रमाणे ती जियेली आनी आपणाचें जिवीत संपूर्ण रितीन देवाकस भेटयल्लेले जावन ती जियेली आनी हो संदेश आयचें फेस्त आमकां दिता आनी ह्या फेस्ताक पुरक जावनूच म्हण येत आयच्या पयल्या वाचपांत तुमी पयलें वाचप आयकलें जाल्यार मकबेवांच्या पुस्तकांतलें बूक ऑफ मॅकबीस मकबेवांच्या पुस्तकांतलें वाचप जावन आसा पयलें पुस्तक आद्यय 2:15-19 मुसर असो बॅकग्रावंड कितें तुमी आयकलां जावन पुरो मकबेवांचें पुस्तक मकबेवांचें पुस्तक म्हणून आनी थंयसर थोडे संगती उल्लेख केल्ले आमकां आयकूंक मेळना दुकरामास गावंक नजो पुरा म्हणून आयकल्लें आसा न्हय आनी थोड्यांनी तें लिट्रली काण बायबलान सांगलां न्हय दुकरामास गावंक नजो म्हणून तें कोणाक सांगलां कितें म्हणून आमी थोडे समजून घेवंक प्रयत्न करया न्हय गे आज आमकां मंगळोरी कातोलिकांक तें आयकूंक येल्लें कश्ट जाता सांगल्यार त्या तिकडे अशें ह्या बुकाचें बॅकग्रावंड कितें पाटतळ कितें तें आमी समजूंक प्रयत्न करया पळय मकबेवाची 2 पुस्तकां आसात पयलें आनी दुसरें आतां हेब्रेवो बायबलांत हेब्रेवो पोरण्यासोल्याचो एक वांटो न्ही हे बूक हे ग्रीक प्रत्यो आसात ती तांच्या ग्रीक प्रत्यांनी आसात ग्रीक कॉपीज जायतगी ग्रीक पत्यांनी आसात प्रोटेस्टंट क्रिस्तवां हे बूक वापरनात प्रोटेस्टंटच्या बायबलांत तुमी पळयलें जाल्यार हे बूक नात दोनी बूक नात कित्याक ते दैवीक प्रेरणान बरयल्लें न्हय म्हणटात पूण कातोलीक इगर्ज मता ते दैवीक प्रेरणान बरयल्लें पुस्तक म्हणून मानून घेता ते मकबेवाचे बूक खंय आसात परन्यासोल्यांत आसा जायतगी आतां
थिंसर आयचे वचपाक पूरक जावन हाचे इल्लें बॅकग्रावंड आमी समजूंक प्रयत्न करया. इज्रायल राष्ट्र पर्सियांच्या अंडर तांच्या अधिकाराखाल आसले. इज्रायल राष्ट्र कित्याक पर्सियाच्या रायान तांकां तांच्या स्वाधीन करून घेतले. आतां आमी चरित्रेन ते आयकलां फिलिपाचो पूत मॅसिडोनियाचो अलेक्झांडर आयकलां गे अलेक्झांडर राय तो बळवंत जालो. तो एक ग्रीक बळवंत जालो आनी तो बळवंत जावन पर्सियागारांक सोलवयता. पर्सियाचो राय दारियुसाक सोलवयता. मात्र न्ही अलेक्झांडर जायतीं झुजां झुजोवन सगळें ताचें राष्ट्र ताणें विस्तारायलें. अर्दो संवसारांत जिखलो म्हणयत ताणें. व्हड व्हड राष्ट्रां ताणें नाश केलीं आनी व्हडलें राष्ट्र बांदता. रोमागारांक ताणें सोलवयलें. आतां पर्सियागारांक सोलवयतना ताच्या अधीन आसलीं राष्ट्रांय कोणाची जातात? आ अलेक्झांडर जातात न्ही गी अलेक्झांडर जातात. आतां इज्रायल कोणाच्या अंडर आसलें? पर्सियागारांच्या. आतां पर्सियागारांक आनी सोलें देखून इज्रायल कोणाच्या अंडर येता? अलेक्झांडराच्या ग्रीककारांच्या. आनी अलेक्झांडर पिडेन पडलो आनी तो मोरोंक लागीं जाताना ताणें कितें केलें? कोणाक दिवची आस्त? तरणाटो आसतना तो पिडेन पडलो. मोरो कोणाक आस्त दिवची? देखून ताच्या अधिकाऱ्यांक आपयता. ताच्या अधिकाऱ्यांक आपयता आनी तो तांकां वांटता तुका हें तुका तें राष्ट्र तुका हें राज्य काण घेया. धर्माक मेळ्ळें न्हय ते कितें करतात? तांकां अधिकारी राय जावचे खाले तीच नातली कोण ना ते कितें जाय जाल्ले पुरी चलयतात. तांच्या उपरांत तांच्या पुतांक वेता आनी तांचे पैकी एकलो आंतियोकासो एपिफानेस. कोण? आंतियोकासो एपिफानेस. थोडे पवित्र पुस्तकाची जाणवाय आमकां जाय जाय देखून हांव ह्या विशयांत सांगतां. म्हाका बेवाच्या पुस्तकाचे बॅकग्राऊंड समजूचे खातीर एकलो कोण तो अलेक्झांडरान थोड्यांक वांटले न्ही गे ताचे तुमी पळयात ताच्या अधिकाऱ्यांक. तातूंत एकलो जावन असो आंतियोकासो एपिफानेस. आनी तो आंतियोकासो एपिफानेस तो एका काळार रोमांत कैदी जावन आसुल्लो. जामीन कैदी जावन तो आसुल्लो. अलेक्झांडराच्या मरणा उपरांत हाका आंतियोकाच्या एपिफानेसाकी एक राष्ट्र मेळ्ळें. एक राष्ट्र मेळ्ळें आनी तें जावन आसलें खंय? इज्रायलांत तो राजवड घेसलोंक सुरू केलें ताणें. आनी मक्या भावांचें पयलें पुस्तक आद्या एक वाक्य 10 म्हणटा एक पातकी कोंबरी उपजली म्हणटा. आनी त्यो कशें एपिफानेसाक एपिफानेस राय कितें म्हणटा? एक पातकी कोंबरी तो तुजो देव न्ही. तो कोण जावन आसलो? तो अनभवर्ती ग्रेक जावन आसलो. आनी ताणें कितें सक्कड केलें? हांगासर तो राय जावन येता आसतना इज्रायलांत थोडे लोक आनी आमकां समस्या जातात आनी आमकां बवार्थ जिवंक कश्ट जाता म्हणून त्या वेळाचेर इज्रायलांत थोडे जाण आसले तांकां धर्मशास्त्राची पर्वा नातलीत पर्वा करिनातले मनीस तांकां भाग्यवान जिवीत जाय जय बरेंकर जिये जय म्हणून पर्वा नातले थोडे मनीस उबजले. तांणी जायत्यांक पुसलायले आनी म्हळें आळे आमी त्या राया सांगाता मेळया. जुदेव धर्म सोडी आमी त्या राया सांगाता मेळया नातल्यार आमी रास जातले. हांव तुम्ही थंयसर बुकान वाचा मेकाबाचो घरा वचून मेकाबाचे पुस्तक आद्य एक थंयसर भोव आपूर बायन बरयल्लें आमकां मेळो वाचूंक मेळटा. थोडे रायाक मेळ्ळे आनी ते म्हणाले आमी तुमच्या बरी जाता. पूण हे जुदेव जावन आसले न्ही गी एका निजा देवाक मान करतले ते रायाक मेळो न्हू म्हणटात आमी तुमचे बरी जाता आनी तुमचे बरी जियेतले. हांव म्हळ्यार आनभवर्ती जावन आनभवर्ती अन्न देवाक आमी पुजा करतले. हांव तुमचे कितें आचरण आसात धर्मशास्त्रांत नियमशास्त्रांत कितें आडवरलां तें आमी करतले. हांव कित्याक आमकां बचाव जाय जय म्हणून तें आमी करतले. हांव आनी राय तांकां आनबवर्त्याच्या रिती रिवाजी प्रमाणे जिवंक परमिशन दिता. एपिफानेस इतलो क्रूर आसलो गे ताणें एक दीस जेरुसलेमाक धाड घाली. ह्या रायान इज्रायलाचेर धाड घालतना जेरुसलेमाचे देवाळ सगळें नाश केलें. नाश केलें मात्र न्ही थंयसर आसली वेदी मोण घाली सगळें नाश कर नासलें. भांगर भांगराची आयदनां सगळीं लुटून व्हेली सगळें नाश केलें. आनी म्हाका बेवच्या पयल्या पुस्तकांत थंयसर त्या लोकांचें रुदन आमकां आयकूंक मेळटा. तो वर्ण गेलो मात्र न्ही घरां घरां ताणें लुटलीं. भुरग्यांक स्त्रियांक बंदिवान जावन व्हेलें. साहित्यांक जिवेशी मारलें अशें सत्य नाश केलें ताणें. एपिफानेस रायान देवाळस मोडून उडयलें. जायते जुदेव पळून गेले
आणि त्याने एक हुकूम दिली, सगळ्यांनी एकत्र धर्म असजे, सगळ्यांनी एकच धर्म पाळीजे, तो जाऊन असा राय असो धर्म पळ्या चिंता राय असो धर्म पाळीजे. इस्रायलांत एका दिसा देवाचे आराधन रावयजे, देवळांचा खंयसरी बाल्यो भेटवंक ना, आराधन करूंक ना, धर्मशास्त्र पाळूंक ना. भिरंकूळ घडिता इस्रायलांत घडली, टेरेबल सफरिंग्स. लोकांक जो देव बाबार्थ जिवंक सोडूंक ना, त्या विशयांत जायत्य विवर्सून बरयले आमकां थंयसर वाचूंक मेळटा. हांव मोठ्यान सांगता आनी ह्या वेळाचेर जायते जाण धर्मशास्त्र सांगतात, सांडले जायते जाणांनी धर्मशास्त्र सांडलो आनी रायाच्या पक्षेक मेळ्ळे. आनी ताणें कितें केलें, रायाच्या मुर्तीक आराधन करूंक सुरू केलें, अशुद्ध म्हूण आसलें करूंक सुरू केलें, नाका जालें सगळीं कामां केलीं, भावार्थ सोडून सोडलो. ते लेफ्ट द फेथ, कित्याक रायाक मांडलें जाल्यार आमकां जीव मेळटले. आनी हेरांक कितें ताणें पुसलें न्ही, तुमी कित्याक सायबा कश्ट दात, येया कम ऑन. भाऊ भयणीनो, हें चिंतप आमचे बोवारे आसा. जायते जाणांक हांगासर हें पुरे एका कुटुंबाचें तेका जाणां तरणाटी येवन म्हणालें, फादर आमी भायर आसचे, आमच्या कुटुंबांत हे कितेंगी बदलावान आयल्या, कालेंगी चेंजस. आमच्या कुटुंबाची फादर आमचे न्ही, दुसरे आमची सैरी फादर कातोलीक इगर्ज मध्ये हांव पयस वेतात. कित्याक ही म्हणून विचारलें, कित्याक म्हणून विचारल्यार थंय खालें मेळटा, सक्रमेंतान कितें मेळटा, थंय देवाचे उतार मेळटा गी, कितें अजापां जातात, प्रॉस्पॅरिटी कल्ट, कितें अजापां जातात. थंयसर आमी त्या पास्टर कितलें बरें म्हणून मागणी करता, कितलें सकड अजापां करता, तो सांगतना अजापां जातात. अशें गेलीं फादर, पूण ही तेका जाणा तरणाटी त्या कुटुंबाचे म्हणाली, फादर एट एनी कॉस्ट वी आर नॉट गोईंग टू गो अवे फ्रॉम द कॅथलीक चर्च. आमी कॅथोलीक इगर्ज मध्ये जाऊन पयस वसना. ही तांची उतरां. हांव कितें सांगता म्हळ्यार, ह्या कॉन्टेक्स्टाचेर, ह्या सन्निवेशान थोडीं जाणां रायाच्या पक्षेक मेळ्ळे, तांचे संगता मेळून हेरांक कितें तांणी पुसलायलें, पूण थोडीं जाणां तीर रावलीं, थोडीं जाणां तीर रावलीं, वी वील नॉट गीव अप. ते म्हणाले, सल्लो बस्ट करचे प्रास मोरूंक ती तयार आसली, आनी थोडीं मेली. सल्लो म्हळ्यार नियमशास्त्र सोडचे प्रास ती मोरूंक तयार जाली, आनी थोडीं जाणां मेली. आनी ह्या वेळाचेर आयच्या पवित आयच्या पयल्या वचपांत तुमी आयकल्लीं उतरां आसात न्ही, थंयसर एक नांव वापरलें तुमी पळयलें, माता तियास. माता तियास हू कोण, आयसो आयचें पयलें वसाप हो सन्निवेश. ह्या वेळाचेर लोक कश्टण आसतना माता तियास थंयसर याजक जावन आसलो आनी ताका पानसण पूत आसले. हो माता तियास कितें करता, माता तियास रायाच्या पक्षेक मेळना. तो म्हणटा, हांव धर्मशास्त्र पाळतलो, हांव आनी म्हजे पूत, आनी ते धर्मशास्त्र राखण जेरुसलेम आनी धर्मशास्त्र राखण वरूंक ते पेस हाडले. आनी आयच्या पयल्या वचपो जो सन्निवेश जावन आसा, थंयसर अशें बरयलां, अधिकारी येवन माता तियासाक भेटले, माता तियासांनी त्याच्या पुताक भेटले आनी तांकां कितें सांगलें, हे अधिकारी कोण, हे अधिकारी रायान एपिफानेसान नेंबले, सगळे इस्रायलान पळोवंक कोणी तांचो धर्म पाळूंक ना. कोणाचो धर्म पाळी जाय, रायाचो धर्म पाळी जाय. आनी हे पाळतात गी ना गी म्हूण पळोवंक रायान तेणे विक्षक नेमलेले, भारेगार नेमलेले, कोणी जुदेव धर्म पाळूंक ना, पाळता जाल्यार तांकां जिवेश मारतले. आनी ह्या सन्निवेशाचेर हो माता तियास आनी ताचे पूत धर्मशास्त्र पाळूंक मुखार मेळटात. आनी ह्या वेळाचेर अधिकारी माता तियास कितें सांगतात, स्वधर्म त्याग करूंक, स्वधर्म त्याग करूंक ताका उलो दितात. माता तियासाक आनी ताच्या पुतांक उद्देश सुणो उलयल्लीं उतरां तेसर आसात. तांचे तीन संगती हांव काडूंक कशी व्हरता. पयलें ते कितें म्हणटात, पयलें तांणी सांगलें जावन आसा, आळे तूं रायाची आज्ञा पाळ, तूं रायाची आज्ञा पाळ, सगळ्यांनी केला तुंय तशेंच कर. पयलें टेम्पटेशन, सगळ्यांनी केला तुंय
तशेंच कर. नहीं गे टू गो विथ द क्राउड. इंग्लिशान सांगचे जाल्यार द टेम्पटेशन टू फॉलो द क्राउड. सक्कड करता देखून आमी येता, सक्कड करता देखून आमी करता. एक दीस एका वाड्यांत कितें घुसपट जालें, सगट्यांक गुरकाराक टिका करूंक सुरू केलें. ही सांगत मेळ्ळी टिका करूंक सुरू केलें. मागीर एक पटी अशें तूं मेळ्ळें म्हाका म्हणाली, फादर आमच्या वाड्यान गुरकारा विशयान सगट्यांनी उलोवंक सुरू केलें. त्या वाड्याचो मदीं गुरकार नाथल्लो, त्या देखून सगट्यांनी उलोवंक सुरू केलें. आमी उलयलीं फादर, हांव म्हणलें तुका न्हीज जावन सामास्य कोत्ता. ना फादर, तुका कांय अन्याय जाला गी? ना. गुरकारा विरोध तुका कांय तें आसा गी? ना. ताचें कितें सूख घडल्या गी? ना. मागीर तूं कित्याक उलयली? न्ही सक्कड उलयतना आमी उलयली. सक्कड टिका करतना आमी साद्या उतरांनी हांव सांगता सगट्यांनी करता देखून आमी करचें. परेकले स्त्री आयली रडून आयली, फादर हांवें 25,000 होगडायले म्हणून भायर पडले गी म्हण विचारले. ना. एका मागण्याच्या ब्रदर लागीं गेलीं, ताणें फस्ट 10,000 विचारले, समस्या परिहार जाता. मागीर आनी 10,000 विचारले, आनी ती आनी एक कडेन वचून एका देवळान पुजा करूंक आसा देखून 10,000 जायचे. मागीर लास्ट 5,000 25,000 गेले, समस्या परिहार जाला की ना. मागीर तूं कित्याक गेल्ली? न्ही सगटां येता देखून आमी गेल्ली. समजलें की? टू फॉलो द क्राउड. ह्या दिसांनी साहित्य वॉट्सअपार पुरो मॅसेज येता सकट त्या विशयांत, ह्या विशयांत, ह्या जगा विशयांत आनी कितें सक्कड आयलें म्हूण आमी धाडचें. कित्याक? न्ही सक्कड धाडटात. मेंटेलिटी फॉलो द क्राउड. आनी हांगासर ह्या निर्दिश्ट हांव कित्याक हें सांगलें म्हळ्यार समजोवचे खातीर तें कितें म्हणलें, सगळ्यांनी धर्म सांडला, सगळी करता तुयें कर. मेंटेलिटी टू फॉलो द क्राउड. पूण हे कितें करतात ते म्हणाले, सगळी करतात म्हणून आमी करिना, सगळ करतात म्हणून आमी करिना. आमी कितें विंचलां? आमी एकच विंचलां, एकच आमी विंचलां त्या देवाक. एंड वील बी फेथफूल. भाऊ भिणो ही क्रिस्ती जिवीत. सगळ करतात म्हणून आमी करीसय म्हणून ना. बिकॉज वी आर कॉल्ड टू बी युनिक. हर एका क्रिस्तवाक संवसाराचो उजवाड पृथ्वीचे मीठ जावंक आपयला. आनी हे जाता आसतना सगट्यांनी केल्ल्या बरी केल्यार जायना. आमच्या जिवितांचे सहालस दुसरीच आसा देखून आमकां साहित्य पडी. दीस इज ए चॅलेंज. एकलो म्हजो म्हाका बऱ्या वळखीचो इश्ट एका सरकारी उंचल्या उद्यार आशिल्लो, उंचल्या उद्यार आशिल्लो. देखून कडेन अशें सांगतना ताका सांगलें जाल्यार सगळी लोन्स घेतात म्हळ्यार ताणें लोव सांगचें आसलें, सगळी म्हूण सांगनाका म्हणून. कित्याक? तो घेनातलो. आनी तो घेनातलो देखून ताका जायते कश्ट इजा भोगीचय पडलें. कित्याक? लोन्स घेतल्यार सत दामपण वरी जाय, सूख आसल्यार करी जाय, सोमा म्हूण सांगत जाय. लोन्स घेतल्यार कितें सक्कड करी जाय म्हूण ताका कळीत आसलें. देखून हांवें ताच्या उलयतना म्हणलें आसा, आनी तुका तें कशें साध्य जालें अशें जिवे जिवो. फादर एक आमचो पवित्र पुस्तक म्हाका तें करूंक सोडिना. पळया पवित्र पुस्तक करूंक सोडिना. आनी आमी मिसांत शर्मा आयकत आनी फादर तें म्हाका हें करूंक सोडिना. यूसी मेंटेलिटी फॉलो द क्राउड. सगळे घेता आमी घेता, बट दीस पर्सन सेड आय वील नॉट. आनी ताचें सगळें जिवीत ताणें कांय मोदें सोडून वचूंक ना. सगळें जिवीत ताणें निवृत्त जाता म्हणसर त्याच उद्यार मुखार आशिल्लें. सो मेनी चॅलेंजीस इतलीं पंतवनां ताच्या मुखार. हर एक घडये, हर एक मिनटां सकाळीं तावन राती म्हणत सर कितलीं कॉलां, कितलें प्रेशर. पूण ही सेड नो, ट्रूथ एन्ड जस्टीस, दॅट इज वॉट बायबल टीचर्स मी. मातातियास आनी ताचें पूत कितें म्हणालें? सक्कड करतात म्हणून आमी करिना. हें पयलें ऑफर. दुसरें ते कितें म्हणाले? तुमी जर तर तुमचो धर्म सांगता जाल्यार रायाच्या इश्टा मोदें आसतल्यात. तुमी पयले वचप आयकला जाल्यार सेकेंड ऑफर कितें? फस्ट सक्कडी करतात तुमी करा. वॉट इज रॉंग? सक्कड करतात आमी करया, सक्कड उलयतात आमी उलय. वॉट इज रॉंग? सक्कड करता म्हणून तूं करिनाका, सक्कड करतात म्हणून करिनाका. एक 10 जण आसा जाल्यार, 10 जण आसा
णव जन एकत्र सांगतात आणि एकलो दुसरे सांगता जाल्यार ताचे लागींसत आसूं पुरो. णव जन तशें सांगतात म्हणून धाव्या मनशांनी तशें सांगत जाय म्हणून ना. सगळीक दुसरें ऑफर ताणें तांकां दिलें, रायांच्या इश्टा मदें आसतल्यात यू वील बी फ्रेंड्स ऑफ द किंग, म्हळ्यार तुमकां बरें पोजिशन्स दितले. दुसरें तेंते सावन कितें टेम्पटेशन टू बी पॉप्युलर हें आमचें थंय बरोवन गेलां. ह्या दिसांनी प्रसिद्ध जावच्याक आशा हर एकल्याक प्रसिद्ध जावचें. देखून आमकां आमचेतलेच प्रसिद्ध जावंक जायना जाल्यार आमी कोणायकी वचून एटॅच करचें. आं कोणी प्रसिद्ध मनीस जाल्यार तो म्हजो सैरो, तो म्हजो इश्ट, तो म्हजो ओ, तो म्हजो तो म्हणून प्रसिद्ध जावचें आशा न्ही गे. रायांच्या इश्ट मदें आसा तुमी प्रसिद्ध जातल्या तेन्ना ते कितें जाप दितात. ताणी दिल्ली जाप दिवन आसा आमी देवाच्या इश्टा मदें रावंक आशेता, रायाच्या इश्टा मदें न्हय. वी वॉन्ट टू बी विथ द फ्रेंड्स ऑफ गॉड. त्या देखून ताणी सांगले आमी देवाक सोडून, देवाक सोडून आमी जावं उजव्याक जावं दाव्याक वेचना. आमचो जायते जाणवय आठा पूण आसा आमकां फेमस जावचें गरज न्ही. आवर कॉल इज टू बी फेथफूल नॉट टू बी पॉप्युलर. आमी प्रसिद्ध जावच्याक आसा न्ही हांगासर, आमी देवाच्या हाजीरपणांत विश्वासी रावंक आशेता. तिसरें ताणी दिल्लें ऑफर, रुपें भांगार दाणा तुका आनी तुज्या पुतांक दिवन सन्मान करतले. तुमी जर धर्म सांडलो जाल्यार रुपे भांगार दाणा आनी तुज्या तुका आनी तुज्या पुतांक दिवन सन्मान करतले, दायज मेळटले. पूण ते कितें म्हणाले, सोल्लो आमी सांबाळतल्या न्ही हे दायज. समजले गी, सोल्लो आमी सांबाळतल्या दॅट इज अवर ट्रेजर. तिसरें टेम्पटेशन कितें आमकां, टेम्पटेशन टू पॉजेस मेटिरियल थिंग्स. तीन तेंते सवाळ न्ही गी, टेम्पटेशन टू बी पॉप्युलर, टेम्पटेशन टू फॉलो द क्राउड, टेम्पटेशन टू पॉजेस थिंग्स. भाव भयणीनो कितलो सुबित्त संदेश आयच्या पयल्या वचपोतान आमकां आसा. आमकां आमी सवाल विचारया, पयलें सगळ्यांनी केलां तशें आमी करचें गी. दुसरें प्रसिद्ध जावचें गी, विश्वासी जावचें. तिसऱ्यान तांणी दिल्ली जाप, तुमकां दायज मेळटलें. ते म्हणाले सल्लो जिवनचें आमचें दायज ही क्रिस्तांव सावणो विश्वासी रावन विश्वासपणाचें क्रिस्त जिवी जिवचें वट्टें दायज. आज आमचे थंय एक तेंते सांव आसा, खंयसर दायज मेळटा. वी वॉन्ट टू रन प्रॉस्पेरिटी गॉस्पल म्हणटात न्ही गी. दायज मेळचें, कोणी सांगता जाल्यार, कोणी प्रवचन दिता जाल्यार तुका दायज मेळटलें, आशिर्वादां मेळटा, काम मेळटा, सैरीक मेळटा, ते मेळटा, हे मेळटा, लॉटरी उरता, सगळें मेळटा जाल्यार कितलो लोक जाय आयकूंक. जर कोणी क्रिस्ती जिवीत कशें जिवचें, कुटुंबांत कशें बरें करून जिवचें, मागणें कशें करचें, कश्टांत कशें तीर रावचें, विश्वासी क्रिस्तांव कशें जावचें म्हणून सांगता जाल्यार कोणी आयकूंक तयार आसा गे. ते नाका हे पयलें वसप आमकां प्रेरण दिवं दी आनी त्याच प्रमाणे जिवंक सोमी आमकां आदार दिवं दिवन मागया. आमेन. जीवनांचे तुका भेटता, जीवनांचे पावन करून आम्ही पळता. तुझी मुद्रा ऐकू उभे स्तंभक, तुझी उशी पा. मुझ्या भाव भयणीनो आमी भेटूनचे बलिदान सर पुदवीदार देव बापाक मानतात असली जाऊन दी म्हण मागात. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, मुडी सल्ल्या तुझ्या एकल्याच पुतान अहंकार मयतां जल्म घेतना, तिचे अहंकार पण विबाडूंक ना, पूण विचित्र तरान ते पवित्र केले.
अपने घेतलेल्या मनशा सेंबावरवी आमकाय आमच्या पातकांतले निवारून तो पवित्र करू आणि असे आमची भेटवणी तुका मानतत असली जाऊ ख्रिस्त आमच्या सोम्यावरवी आमेन. सर्वे स्पोर तुमचे सोबे आसो तुमचाई सोबे आसो आमची काळजा उभारूया आमी सर्वे स्पोरात उभाता सर्वे स्पोरा कमचा देवा दिन वासूया वोयशे आमी करू सर्वेस परा पवित्र बापा सर पदवे दराने ससनच देवा सर्व कल्याणी सर्व तई आम्ही तुका दिन वासूं फावो हो कायदो नीती सो आणि आमच्या फायद्यासो बहुमान फावो असलेले नित्य ओंकारी मोरयेक आम्ही नमन करताना एका तळ्यान आम्ही तुका वाकणताव तुका वंदिताव तुझी कीर्ती परगडताव आपल्या ओंकारपणाची वडवेक सांभाळून पवित्रत्म्याचे कृपेन तुझ्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आणि सस्नेक प्रकाश तिने संसाराक फांकयलो तो जेजू ख्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशीन देवदूत आणि सर्गींचो सगळो दळभार तुझी तोर महिमा वाकणतात तांची संगती आमचे ताळे मेळून आनंदान आम्ही तुझी स्तुती गायताव पवित्र उसर्गी तुका जय जय सर्वस्पर्शना भी यतताका जय उसर्गी तुका जय जय बापा कुरुस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाचे सर तुझ्या पवित्र आत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागताव जाऊन ती आमका आमच्या सुमे जेजू ख्रिस्ताची कूडू आणि रगत आपलीच कुशीन कष्ट मरण सोसुंपेच्या आधी ताणे उंडो घेतलो तुका दुनियावासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि मुळे हो तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि कयात ही मुझी कूडो तुमचे पासो समर्पणची तेच पुरींच्या वांसतच ताणें काल घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हळे तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि हांतले पियेयात ही मुझ्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सस्नी करराचे रगत पातकांचे बोक्साने मेळच्या तुमचे पासोत आणि सुमेस्त मनशां पासोत ते वारुतले हे मुझ्या उगडासाक करात बाबार्थाचो गुठ परगटूया सोम्याचे तुझे जेजूच्या मरणासो आणि पुन्हा जिवंतपणासो आम्ही भक्तीपणे उडास करताव आणि वो जिवीत असो उंडो आणि सुडवणीचे काल तुका समर्पिताव तुझे मुखार येऊंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आम्ही तुका दिन वाचताव आणि जेजूची कुडान रगत शिवतेला सोमेस्ता पवित्रत्म्यावर एकटायंक कर म्हण आम्ही नम्रतेन मागताव सर्वेश्वरा आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारले तुझे पवी सभेचो उडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा पीटर पॉलमच्या गोळी बापा आणि सगळ्या जे काही वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पूण जिवनपणाचो बरोबस धरून मेल्यान ते आमच्या भाऊ भयणीची काकूळत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्या सुमेस्ता तुजे परसळीत मुखा मोळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव ओंकार मोरये देवाचे माये संगती बगेन सुजे ती सोपते बगेन धर्मदूता आनी सर्व काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्तनच्या सुखान आमकांय वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू ख्रिस्ता तुज्या पुता वरवे
त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थाय पवित्र त्म्याच्या एक पुणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाचा ससना आमेन। जे सुनशिकेले मागणे आम्ही संगता मागया आमच्या बाबा सर्वीच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज समकाय तुझे खुशी सकाळ सदा तुझे संसारांचा हम सो दिसपर्तो क्रास आजम कभी आणि मी आमचे स्पेल अंबुषिता तुझे आमचे पाका बघोस सर्वीस परास सर वाईटांतले आमकां अनिवार दाई कृणियाचे विधान सबस्त काय आमकां दी सर्गींचे बाग आणि आमच्या सडवंदरा जेजू ख्रिस्तचे येणे पूर्वशनात रेतल्यान कामका तुझे उदार का कुळतीन सर पातकांतले आणि वाईटाच्या बांधपासांतले सुटय आणि सर्व आकांदांतली वाटय सुमिया जेजू ख्रिस्ता तुवें तुझ्या धर्मदूतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय सुमिया पूण तुझ्या पोबीस सभेच्या बाबर्थाचे तुजे देश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक वटान सांबाळ सोची येताय आणि राजवट सलयताय ससनच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोव्यासो एकमेका शांती दियात। देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमची कपूल कर देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमची कपूल कर देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमका शांती दी। बाबा भयणी हो जेजू देवाचे शेळे या सुम्या स्वीकार करूंक हंगसरचे आम्ही सर्व सुभागे देवा आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या एकल्याच पुताचे आवयसो भक्तेन उडास करून आम्ही तुका हे बलिदान भेटयता ताचे वरवी तुझ्या कृपेच्या आदारान आम्ही तुका मानतात असले बलिदान सदां जाऊ निर्मे म्हण नम्रतेन मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नावे मनशांच्या भुरग्यां सांगात रावन सो म्हजो संतोष म्हणटा सुमी जेजू मनशांचो इसावची येलो सर तरांच्या गरजांनी तो मनशां पावलो पिडक गुण कन दैवीक वयस म्हणले नांव ताका फावू जाले नेरान शिकिल्लो जेजू मेस्त्री म्हण नांवाडलो आतांच्या पवित्र बाळपणांता मनशां तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता प्रागसू जेजू बाळोक म्हणटा कितलो सर तूं म्हाका मान करताय तितले सर हांव तुका आशिर्वाद दिता बाळो जेजू तुजेर बरोबर सुदरून आमी हांगासर आसा सुम्या आमची मागणी तुजे थंय उबारता
सत्य भक्ति काने ते सवा भेटेल्यांत मागूंक विनंती केल्या सत्यांक आमी मागता म्हणून बसयल्ले आसा सक्कड सोम्या इरादे तुजे ते आमी उबारतांव हांगसर भक्तिका लागीं तावन पयस तावन जेजू ह्या तळार आसात तुजो दैवीक मोग अणभोग करच्या तुज्या आशिर्वादा जोडच्या सोम्या तांची मागणी तुका भेटयता आमची कुटुंबां कुटुंबाचे इरादे सर भुरग्यांक युवा जनांक प्रायस्तांक पिडेस्तांक काजरी जोड्यांक सुम्या तुजे ते उबारता जैत्यांनी बरें काम मेळचे खातीर सेरीक मेळचे खातीर कुटुंबांत समाधान आसचे खातीर विविध रितीय समस्या इत्यार जावचे खातीर कश्टान तावन सुटका मेळचे खातीर मोतीक समाधान आसचे खातीर मागूंक विनंती केल्या सुम्या तांची सुमेस तांची मागणी तुजे ते उबारता सांगता आमी मागता ही भाग्यवान जेसू बळका तुजी सरपूत बी अशा पितारान उडापी केली आसता आनी तुजो हात बेसावन दिवकलेलो आसता तुका पातीन उलो मारतल्या सट्टांक दै नायक आनी तुज्या बेसवाणी भर आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पोबीस जावं तुजें रासम काय तुजी खुशी सगळ जाता तशी सुमसरान जावं आनी देवा सोपूत मुणीसलो नमान मुरी कुरपेन बरले सुमे तुजे संगता स्वयं भितर तूं सदीम आनी सदीम फावचे गोश्टेन जेजू आनी देवा सोपूत मुणीसलो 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 महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे जेजू बाळका आमचे जिवीत तुजे हातीन समर्पित हांव सांगता आमी मागता हे अजापांच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार काल सांचे एका कुलदीची दिस्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सुटपडून आमी मागता तुजे इतले बिरमोतीन मुरल्ले मोवाळ काळीज आमची मागणे स्विकार सुंदी आनी इतले अत्रेगार मागचे कोरपा आमकां दिवन दी खाड आमचे सर कश्ट आनी निराशपो तुजे कोमुखांनी बुजवण आमकां धाड बापा आनी पवित्रात्म्या सांगता आमी तुका वरुच्या सदां सर्वदा आमे बाळू जेजू तुवें फोव केल्ल्या उपकारांक जैत्यांनी हांगासर येवन हरकां दिल्यान सुम्या सैत्याच्या जिवितांत तुवें बरेंपण केलां ह्या खातीर आमी तुका हरकां दिता आमकां हांगासर येवन तुजे आशिर्वादान जोडूंक फोव केल्ल्या खातीर तुका दिनवासता सांगता हे मागणें भेटयता ये भोव उदार बाळू जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटा तुवें आमकां दय केल्ल्या ह्या देवडा उपकारां खातीर आमची अर्घां भेटोवंक आमी आयल्या तुजे काकूल ती आमी वर्णीत येल्या तूं जावन आसा आमचो देव रसनाणें सांबाळणार आमची सगळीं पातयांनी तुजेर आमी दवरता तुज्या जपाचे म्हाजे मारिफा तुजे भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजे कळनांतली देवीक म्हाजो जोडून दी सर स्तुती आनी महिमा जावन तुका बाळका जेजूक आमेन सर्वीस पोट तुमचेय सोबे आसो सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे रावूं आनी तुमचे संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावूं आनी तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तो रावूं आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावूं आनी तुमकां राखूं तुमचे वयर तो रावूं तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या भुरग्यां बाळांचेर वावराचेर तुमच्या सर मागण्याचेर आपले आशिर्वाद घालूं आनी सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वसुनी ह्या क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा